पुराय गोयचे युवा फुडारी तसेच गोय राज्य बजरंग दलाचे प्रमुख आणि मुख्यमंत्री डॉक्टर प्रमोद सावंत हांकां सामके लागींचे आशिल्ले संकेत आर्सेकर हांणी निकतोच आपलो वाडदीस मनयलो. आपल्या वाडदिसाच्या निमतान आर्सेकर हांणी आपली आवय स्वर्गीय सौ सुहासिनी आर्सेकर हांच्या नांवान समर्पण ट्रस्टाची थापणूक केली. या ट्रस्टा वतीन पयलीच कार्यावळ करतना तांणी सरभोंवतणच्या वाड्या वाड्यार वचून घराघरांनी सत्र्यांचें वांटप केलें. तशेंच खाशेल्या भुरग्यां खातीर आशिल्ल्या चेतना विद्यालयांत वचून थंयच्या भुरग्यां सयत तेणी केक कापून आपलो वाडदीस मनयलो. वाडदिसा विशीं कोणाक सांगनासतना सुद्दां शेकड्यांनी लोकांनी तांकां घरा येवन परबीं भेटयली. ते खातीर तांणी ह्या सगळ्यांचे उपकार आठयले. आयज एक म्हटल्यार पयलीं हांव सगळ्यांक दिलगिरी व्यक्त करता, कित्याक बर्थडे ठरून आशिल्लो. म्हणजे फक्त आयज ट्रस्ट करपाचें आनी ट्रस्टाच्या निमतान सगळ्याक हांवें भोंवपाचें, म्हणजे त्या निमतान हांवें सुत्र्यो वांटपाच्यो अशें ठरयलें. आनी तें कारण तुमकां सांगता. आतां तुमी सगळे जाण इतले जाण आयल्या म्हणटकीर कितें तरी सांगपाक जाय न्ही, म्हणून उलयता. पॉलिटिकल भाशण न्ही, पूण खरें राजकीय भाशण न्ही, पूण आतां तुमी इतली जाण आयल्या. म्हाका खरेंच म्हटल्यार ठरोवन हांवें बर्थडे काय ठरोवन ठरयलें जाल्यार हांव कितें हॉलांत ठरयल्लो आशिल्लो कितें तरी. आनी तुमची गैरसोय जाली, पावस आयलो, तुमी भिजले, सगळें कळ्ळें. ताका लागून माफीक मागता, कित्याक हांव सगळे कडेन उरलो तो म्हाका खबरूच ना कोण कोण येता ते, आनी हांव वता थंय रेंज मेळना. मेन सांगपाचें म्हणजे आयच्या दिसाक म्हागे इतल्या वर्सांक अशें बर्थडे केन्नाच लोक येवन हांवें म्हणजे ऑफिसान आसतना फर्स्ट टायम घरा कडेन रावला. मम्मीच्या नांवान आमकां दिसतालें की ल्हान आसतना आमची परिस्थिती मातशी बिकट आशिल्ली. म्हणजे पप्पा म्हाजो आनी अजुनूय म्हणजे तो हालीं आतां पांयाच्यान जायना जाल्यार म्हणजे जाताले तेन्ना पर्यंत तो सायकल चलयतालो. आमची परिस्थिती सामकी बिकट. ल्हान आसतनाच आमची आई आमकां डिजीज जालो आनी ती एक्सपायर जाली मम्मी म्हाजी, आमी स्कूल शाळेन आसतना. पूण तेन्ना अशी परिस्थिती आशिल्ली की सगळ्यांक कळपाक बरें की हांव तुमचे भितरलोच म्हणून. एक वेळ तुमकां दिसत की हांव आतां मुख्यमंत्र्याच्या ऑफिसान आसा म्हणून, हांव कोण तरी वेगळो मोठो खंयच्यान आयला म्हणून. तुमकां थोड्यांक बॅकग्रावंड सगळ्यांक चडशे जाणांक खबर आसा. तरी हो सामको चड आनी मातशें फाटीं गेलो जाल्यार तो बॅकग्रावंड कोणाक खबर आसतना कित्याक आमकां कोण वळखना. सो म्हाजे मम्मी एक्सपायर जाली 2004 11 मे 2004. आनी तेन्ना परिस्थिती आमगेली अशी की घरा कडेन सत्री हाडटलो जाल्यार सत्री ना. म्हणजे एकूच सत्री, ती पप्पा कडेन आसली जाल्यार असली सत्री, आनी एकूच सत्री जरी आमी हें आशिल्ली तेन्ना सत्र्याचे मेकॅनीक आसताले. आतां आसना. सत्री सारकी करपाचे मेकॅनीक आसताले, तुमकां याद आसा जाल्यार. आतां ते आसना. आतां सत्री मोडली, मातसो दाणी मोडल्यार नवी हाडटा आमी. अशी परिस्थितीन ती मोडलेली सत्री सारकी करून करून वापरतालो पप्पा. आनी ती कितल्या वर्सां तरी तीच सत्री आशिल्ली. केन्ना आवय जर आमची दिसलें भायर वचत म्हणून जाल्यार पावस पडलो जाल्यार सत्री घेवन आमी भायर वतले. इतली परिस्थिती नाशिल्ली आमचे कडेन, सत्र्य नाशिल्लो. फक्त सत्रे पुरते ना हें, तुमकां फक्त फायनान्शियल कंडिशन आमची स्थिती कितें आशिल्ली ते सांगता. पूण त्या स्थितीन आई आमची मम्मी आसा ती एक्सपायर जाली. पूण आमचे कोण गांवचे लोक आसूं, सोयरे दायरे आसूं, म्हणजे म्हाजे मामाले सायडींतल्यान, पप्पाले सायडींतल्यान सगळे प्रत्येकाने आदार दिलो. म्हणजे मोरल तरी सपोर्ट दिलो, बाबा आमी आसा म्हणून. प्रत्येक जाण थंय आशिल्ले. आनी पप्पा म्हणजे एकलोच आशिल्लो, आमी 3 जाण आशिल्ले. आनी घरान 4 जाण म्हणजे दादले आहेत, रांदून वडोवपाक कोण ना आलो. पूण ह्या परिस्थितींतल्यान जेन्ना आमी गेले फुडें तेन्ना अशी परिस्थिती आमचेर आयली की फी भरतलो जाल्यार पयशे ना. आमी खंय गाडयेन बसीन वतले जाल्यार बसीक पयशे ना. आतां म्हाका वदनगाळे शाळेन घातिल्लो, थंय वतलो जाल्यार एक दीस पयशे आसनासले. 2 रुपया तिकेट आशिल्ली, पूण पयशे नासताले. ह्या परिस्थितींतल्यान आमी आयले. सो आयज म्हाका हांवें ठरयलें, राजकारण वेगळें, तें देव खंय आसा थंय व्हरतलो. देवान जर सांगलें बाबा तूं राजकारणान तुजी वाट न्ही म्हणून, खंय तरी दुसरे कडेन व्हरतलो आनी खंय तरी आमकां थंय यश दितलो. देवान आयज पर्यंत थंय देवानूच हाडला. हांव आमची शिकपाची स्थिती नाशिल्ली त्या जाग्यार हांवें LLB पर्यंत साळगांवकारांत शिक्षण केलें. साळगांवकारांत LLB करप कितलें म्हारग हें खूब जाणांक खबर आसा. त्या स्थितीन हांगा सगळें आमची परिस्थिती बिकट आसतना तेन्ना LLB पर्यंत हांवें शिक्षण केलें. आमकां कशेंच जाल्यार पप्पान एक म्हणजे केन्ना रीण काडूं ना आनी आमकां रिणानूय घालूं ना. सो आमकां लायबिलिटी काय नाशिल्ली. फाटल्यान केन्ना तरी आमी जोडपाक लागले आनी रीण आमकां भरपाक जाय अशी परिस्थिती नाशिल्ली. ताणें केन्ना रीण काडूं ना. कशें आपल्याच्यान जाता तशें पोसलें, शीत पेज कितें जाता तें आमी जेवले आनी रावले. पूण हितूंतल्यान जेन्ना भायर येताले, शिक्षण जालें, म्हाका मनोहर भाई पयलेच म्हणजे हांव केन्नाच कोणा कडेन कामाक रावूच ना. हांवें ठरयलें की कामाक रावतना बिझनेस करतलो बी. पूण पयलोच म्हाका मनीस मेळ्ळो तो मनोहर भाई पर्रीकर आनी आतां दोतोर प्रमोद सावंत. दोगांय म्हाका अशे मनीस मेळ्ळे सामके इतले जिव्हाळ्याचे बरे संबंद आसा की तेंच्यांनी म्हाका केन्नाच कांय कमी करूं ना, जाता तितलो फ्रिडमूय दिलो. पूण थंयच्यान आर्थीक स्थिती बदलली, शिक्षणूय मेळ्ळें, ज्ञान मेळ्ळें, विवेक वाडलो. म्हणजे कोण मनीस कसो, कोणा कडेन कशें. आनी प्रत्येक मनीस एक फावट तुजेर चिंतता, पूण तेजी कितें घरा कडेन परिस्थिती आसा ती तुमकां खबर ना. आमकां दिसता राग येता ताजो. सो ह्यो सगळ्यो गोश्टी आमी सोंसून भोगून आयल्या.
सो ताका लागून म्हाका तेची व्यथा कितें आसा ती समजताली आनी अशें करून हांव लोकां कडेन आज उलोवपाक लागून आनी थंयच्यान आमी सगळे जाण प्रत्येक भाव पप्पा धरून आमी सगळे जाण कश्ट करून तुमच्या सगळ्याच्या आदारान तुमच्या सगळ्यांक साथ दिलो न्ही कोणीच दिवना असो ना सगळेच जाण हांगचे सावड्डेचे आसा ना हो कोण हांगचो कुंकळेचो आसतलो हो आडपळेचो आसतलो खंय कोण कुळेचो आसतलो कोण सापड्डेचो सगळे कडले आसा सगळ्या गांवच्यान अशें ना पूण तेंच्यांनी साथ दिलो तेंचे प्रत्येक मनशान फाटीर सुद्दां हात मारलो जाल्यार तो सुद्दां एक डेरिंग येतालें कितें करपाक बाबा हो बरोबर आसा हांव म्हणून सो ह्या हितूंतल्यान फुडें वचून आयज आमी शिक्षण केलें 4 देवान पयशे जोडपाक जर खंय धंद्याक हात घातल्यान देवान यशूय दिलें आतां त्या यशाचें करतलो कितें घरा कडेन जगपाक घर बांदलें हांवें व्हडलें बरें 4-5 कोटीचें घर बांदलें आनी बरी 2 कोटीची गाडी घेतली घरा कडेन बरी सेव्हिंग करून दवरलें मागीर फुडें केन्ना हेल्थाक हॉस्पिटलाक कितें लागलें म्हणून हें सगळें 10-15 कोटीन जाता न्ही आनी 100 कोट्यान 200 कोटी जोडून आनी दवरून खंय वतले पूण आमकां दिसलें की आमकां ज्या स्थितीन लोकांनी सगळ्यांनी तुमी सगळ्यांनी आदार केलो गांवच्या लोकांनी सोयऱ्यांनी दायऱ्यांनी घरच्या लोकांनी सगळ्यांनी आदार केलो म्हणून आयज आमी हांगा पावले परत कितें तरी ह्या समाजाक दिवपाक जाय आनी कशें दितलें ही सगळी स्थिती आमकां मम्मीच्या नंतर आमी मम्मीन हें सगळें केन्नाच बरो दीस पळोवना म्हणजे तेंचे आवयचें घर तशें गरीबूच आशिल्लें बरें म्हणजे बरें श्रीमंतीचे दीस पळोवना आवयचें घर गरिबीचें नाशिल्लें आनी हांगा ती गरिबीनूच आमी तिणें 21 वर्सां काडली दोनी कडेन 21 वर्सां काडली पयलीं 21 वर्सान मागीर 21 वर्सां 42 वर्सांचेर तिची मरण जालें आतां तिणें काय केन्ना पळोवना तिका एक म्हाका ल्हान आसतना दिसतालें की अशी सत्री आमकां सत्री सुद्दां ना न्ही तिका सत्री दिवपाची आमचे कडेन ताकद ना एक दीस व्हडलो जातलो आनी पयशे जोडटलो आनी हांव तिका सत्री घेवन दितलो पूण ती काय ना आयज सत्री दिवपाक हांवें ठरयलें आयज ट्रस्ट करता आसतना ट्रस्टांतल्यान खूब आनी खुबशीं कामां करपाची अशी इच्छा राजकारण बरें देव खंय व्हेलो जाल्यार पावतले ना जाल्यार सुद्दां हें सगळें करपाचें एक ठरयलें की बाबा तिका काय आमी तें कांय दिवंक शकना वा सत्री दिवंक शकना आयज जर सुरवात ट्रस्टाची करतलो जाल्यार कशी करतलो तर आमी प्रत्येक आवय खंय म्हाजे परिसरांत कोण लोक रावतात तेंच्या प्रत्येक आवयक आसा ती सत्री हांव घरा कडेन पावयतलो आनी आयज आमी त्या ट्रस्टाच्या रुपान हांवें ट्रस्टाक सुरवात केल्या आनी सगळ्यांनी मिळून ती सुरवात केल्या आनी प्रत्येक घरान ही सत्री त्या आवयक पावतली म्हाका त्या सत्रेचो महत्व म्हाका खबर आहा सो त्या प्रत्येक आवयक म्हाजे गांवाक हांव दिवंक शकना आतां पूण त्या आवय घरान जी आवय आसा त्या आवयक ही सत्री घरान पावतली आनी हेचे फुडें जें काम हे ट्रस्टांतल्यान जातलें तें कोणाच्या तरी कल्याणा लागून जातलें अशें हाजे कडल्यान अपेक्षा करता हें सगळें करपाक तुमकां सगळ्यांचो आदार आयज पर्यंत जो लागिल्लो तसोच उरतलो अशी म्हाजी अपेक्षा